Bronze medalist Aryan Bhagat. Medal goes to Snella Daniel Pawar. When someone's dying. चौपटे पडियो पडियो घेतला Request Saudi. And now request Dr. Sadia Mandekar to present the certificate. The winners of under 20 4x100 meters relay RCC The present. silver medal goes to Rahul Bishnoi. Certificate. Dinesh Gaonkar. I request. Can't we all have it, okay? K. Satyam sir. Piyush Gaonkar. I request you one table. Piyush Gaonkar. I request you one table. आज समारोप तांचो एथलेटीक गोवा एथलेटीक असोसिएशन गेले 3 दीस ह्या ग्रावंडाचेर एथलेटिक्स महोत्सव चालू आसा. त्याचे उक्तावण आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी केलें आनी आमचे वेगवेगळे मंत्री आमदार हे तशे येवन गेले. ते असोसिएशनचे अध्यक्ष नरेंद्रबाब सावयकर आनी आतां म्हजे बरोबर आसा आमचे उपाध्यक्ष राजसिंग बाब राणे आनी संपूर्ण टीम तांची 3 दीस आज लास्ट डे. एक बऱ्या तरेचें पार्टिसिपेशन एवरी इयर ते ऑर्गनायज करतात आनी गोंय भरल्या सगळ्या भागांतले भुरगे काणकोण पासून पेडण्या पर्यंतचे सगळे भुरगे तातूंत भाग घेतात. हातूंत 2-3 दिसाच्या ह्या इव्हेंटान चड एक 1400 1300 समथींग अरावंड 1400 एथलेट्स तांच्यांनी भाग घेतलो. म्हाका एक हाच्या भितर प्रायज डिस्ट्रिब्युशन फंक्शनाक भाग घेवपाक म्हाका एक संद मेळ्ळी आनी हांवें पळयलें की रनिंग आसात वेगवेगळे इव्हेंट जे आसा ते तांच्यांनी हांगासर केल्ले आसा. हांव तांकां कॉन्ग्रेच्युलेट करता सगळ्या भुरग्यांचे आनी खास करून गोवा एथलेटीक असोसिएशनची पूर्ण टीम त्यांचे अध्यक्ष आनी ती संपूर्ण टीम तांच्यांनी कारण इव्हेंट हो 3 दीस आसा पूण गेले 2 म्हयने तेजें प्रिपेरेशन हे तांच्या भितर आशिल्लें. पूर्ण टायम ते हांगा दितात. कांय भुरगे जे पयशे आसात तेंची हांगा रावपाची वेवस्था तांच्यांनी केल्ली आनी त्यामुळे एकूण एक उमेदीन अशे भुरगे पार्टिसिपेट जाता. आनी जो नेसेसिटी हें जावं जाय
आणि त्यामुळे त्यांना परत एकदा कॉन्ग्रेट करता आणि म्हाका मुद्दाम ह्या कार्यक्रमांत आपयलो पण त्यांना धन्यवाद हांगा कोणें बरें परफॉर्म केला तांकां बेस्ट म्हणून प्लॅटफॉर्म मेळटलो. करेक्ट त्यांचो म्हणून तर कारण हांवें म्हणलें की कारण हांवें सांगा बरोबर जायना त्यांचे ऑफिस बेरर जे आसात म्हाका त्यामुळे म्हणलं की त्यामुळे तेंचे जे सांगताले जेंकांनी हांगा बरें परफॉर्म केलें तांकां तेजे भितर ते सिलेक्ट करतले तांकां भितर पार्टिसिपेट करतले. हातूंतल्यान एक बरी गोश्ट आसा की गोंयभर आमचो जो टॅलंट आसा खेळाचो हो टॅलंट एकत्र येवपाक मेळटा आनी तातूंतल्यान कांय भुरगे जे आसात कारण बरेचदा कशें आसता गांवां भितर टॅलंट आसा पण तांकां योग्य व्यासपीठ जर मेळ्ळें आसत जाल्यार तांकां तो दाखोवपाक मेळटा आनी म्हणून हो एक तांचो प्रयोग आसा की एवरी इयर ते ह्या भुरग्यांक शाळेंतल्यान हाडटात आनी तातूंतले कांय भुरगे जे आसात तो इव्हेंट ते वेस्टर्न झोन करपाचे आसा तातूंत ते वेळाचेर तांकां पार्टिसिपेट जावपाक मेळटा. ते तुमकां फिटनेसाचेर मॅसेज कितें आसता? म्हाका मॅसेज दिवपाची आसा कारण हांव आतां तेंच उलयतालो आमचे मोदीजी सदांच प्रधानमंत्री माननीय मोदीजी आमकां सदांच सांगतात की स्वता पयलीं फीट आसूया म्हणून फीट इंडिया मुवमेंट युथांक सदांच सांगता माय इंडिया माय यूथ ह्या हातूंतल्यान ह्या प्लॅटफॉर्माचेर ते सजेशन दीत आसात की आपूण फीट उरूंक जाय. आमी जर फीट रावले जाल्यार आमी बरें काम करपाक शकतले आनी ताकाच करून खास करून युवा जे आसात तांकां एक कारण बरेच जाण कशें आसता की मोबायल बाकीच्या हातूंतल्यान खेळा कडेन थोडेशें दुर्लक्ष जाल्लें आसता आनी त्यामुळे ते न दवरता कारण आमी जेन्ना स्टुडंट आशिल्ले ना एंटरटेनमेंट कांय नासतालो TV लिमिटेड रेडिओचेर आयकुपाचें आनी बाकीचो वेळ जो आसा ते गांवांतले खेळ खेळपाचे आनी त्यामुळे आज कितें आसा एंटरटेनमेंट भरपूर आसात आनी त्यामुळे ती एक आवड निर्माण जावं जाय आनी त्या लागून हे अशा पद्दतीचो इव्हेंट अशा पद्दतीचो एथलेटीक मीट जी आसा ही जावप अत्यंत गरजेची आसा आनी खूब म्हाका दिसता की बऱ्याच भागा भितर आज फीट इंडिया मुवमेंटाच्या माध्यमांतल्यान आपूण कसो फीट रावप हें सांगतात आनी मोदीजी सदांच आमच्या सगळ्या खासदारांकूय सांगतात की वर्सान एकदा तुमी सुद्दां सगळ्या खासदारांनी अशा पद्दतीचे इव्हेंट करूं जाय ज्याच्या भितर यूथ जे आसा त्यांचो इन्वॉल्वमेंट जावं जाय आनी मॅक्झिमम वेगवेगळे स्पोर्ट जे आसा एक्टिविटी ते एकत्र जर केले जाल्यार त्याच्या भितर भुरग्यांक आपलो टॅलंट दाखोवपाक मेळटा आनी सबंद देशभरांतले खासदारांक ते सांगतात. हांवें आतां तांचे कडेन विचार करतलो की फुडल्या वर्सा म्हाकाय सुद्दां एक वेगळो इव्हेंट ह्या पद्दतीन करपाक जाय. थँक्यू वेरी मच. थँक्यू.